म्हणयो बुक अवसर 20 आणि वळ 20 ऐका. म्हणयो अवसर 20 आणि वळ 20. Proverbs chapter 20 verse 20. जो आपल्या बापायचेर वा आपल्या आवयचेर शिराप घालता ताचो दिवो काळोखान पालवतलो. आवय बापाचेर तुजो शिराप पडाना बिये नाका. तुझ्या आवयक बापायक तू मत्ती का म्हळ्यार तो शिराप तांचेर पडाना तुजेरच पडटा. तू मत्ती खाताय हे सारकें वचून न्ही तुमच्या कानांत. कित्याक खंयच्याच भुरग्यांचो शिराप आवय बापायचेर पडना पूण आवय बापाचो शिराप भुरग्यांचेर पडल्यार बोनेज उमटून काडटा. दैत्य आसा देखून हा संवसारी आवय बापायचो आमी खरेंच मोग करचे जाल्यार आमकां त्या सारकींच्या बापायची इल्ली भिरांत आसाची. कित्याक हे संवसारी कुटुंब शाश्वीत न्ही भाव भयणी. जिवे जिवे धाकले आमकां तुमकां हांवें दिले ह्यो भयणी कित्याक तांच्या सासूमाईची आवयची सेवा करूंक शकतात. पयलें कित्याक करिनातली आतां कित्याक करतात. आतां तांचो संबंद कोणा सवें बापा पुता पवित्र आत्म्या सवें तांचो एकवट आसा देखून बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या मोगा खातीर. तेवून हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां पयलो एकवट आमी जोडीचे बापा सवें पुता सवें आनी पवित्र आत्म्या सवें दैवीक एकवट. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान. जेजूनच ते मागणें केलां वय मू. आमी वाचता जुवान संवंजेला वचो 14 आनी वळ 23. जॉन चॅप्टर 14 and verse 23. कितें म्हणालो जेजू. जेजून ताका जाप दिले म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतर पाळटा. तो म्हजे उतार पाळटा. तवळ म्हजो बाप तसो मोग करता. म्हजो बाप तसो मोग करता. आनी आमी दोगी ताचेशी येवन दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतल्या. थंय वस्ती करतल्या. बाप तुजे थंय पूत तुजे थंय जाल्यार तूंय बापा सवें आसा पुता सवें आसा जाल्यार तूं दैवीक एकवट जोडटाय. तुवें हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां संवसारी रितीन पळय सभा फाल्यां जेरीक पळय सभेंतलो भायर घाला. भायर आसा ती भितर आसा हांव सारकें ऐका. कोरिंथांकारां पयल्या पत्रां अवसर 1 वळ 1 म्हणटले कितले भायर आसात आनी कोणा भायर घाला म्हणटा तो कितलो भितर आसा म्हणलें आतां ऐका. कोरिंथांकारां पयल्या पत्रां अवसर 1 आनी वळ 1. देवाचे कुशे परमाणे जेजू क्रिस्त तसो धमदूत जावन आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्तेनेसान कोरिंथांत आसलेले. आता सारकी चिंतया कोरिंथांत आसलेले देवाचे पवित्र सभे. आता देवाची पवित्र सभा म्हळ्यार कितें म्हणजे जेजू सवय पवित्र जाल्ल्या. हांव जेजू सवय पवित्र जाला देखून हांव देवाच्या पवित्र सभेंत आसा. ते मनशांनी केल्ल्या पवित्र सभेचे सांदे देखून ते संवसारी सभेंत आसात. देवाचे उतर सारकें सांगता तुमी पयलें पवित्र जायचे न्ही. ह्या पवित्र सभेंत अँग्लिकन पवित्र सभा कॅथोलीक पवित्र सभा आनी खंयची पेंतेकोस्ताल पवित्र सभा ती पवित्र सभा न्ही त्यो पवित्र सभा न्ही त्यो मनशांनी केल्ल्यो सभा. असली पवित्र सभा कितें देवाची पवित्र सभा कितें म्हणजे जेजू सवय पवित्र जाल्ली. कोरिंथांकारां पयलें पत्र वचवर 12 आनी वळ 13 ऐका. ह्या सोम्याच्या एकवटांत आसल्यार मात्र आमी कोण सोम्याच्या एकवटांत आसात आमी एकामेकाच्या एकवटांत रावूंक शकता. ऐका आमी समेस्तानी जुदेवानी तशेंच हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जनांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला. हें गरजेचें. आमी पवित्र आत्म्या सवें एकवटा जाय. बापा सवें आनी पुता सवें तुका आनी म्हाका आमकां एकवट येता कोण. एफेसकारां पयलें पत्र वचो 4 वळ 3 सांगता. एफिशियन्स चॅप्टर 4 verse 3. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्या. पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां बापा आनी पुता सवें एकवट आयला जाल्यार तोच पवित्र आत्मो कोण बापा आनी पुता सवें एकवटल्यान तांकां ह्या दैवीक कुटुंबाचे सांदे करता. देखून हांगा जायते तुमी दैवीक कुटुंबाचे सांदे जायत्यांनी उसारला. हांगा म्हाका कुटुंबांत मेळनातलो मोग हांगा मेळटा. म्हाका कुटुंबांत मेळनातलो आदार हांगा मेळटा. म्हाका कुटुंबांत मेळनातलें धैर्य हांगा मेळटा. म्हाका कुटुंबांत मेळनातलो सांगात हांगा मेळटा. कितल्या जाणांनी साक्ष दिल्या मात न्ही हांगा उबे रावन मागणें केला.